मिराबाग सावड्डे वाठारांत बंधारा प्रकल्पा विरोधात आंदोलन हे तीव्र जाल्लें आसा। आंदोलन चौथ्या दिसांत प्रवेश करत हो प्रकल्प आमकां आमच्या गावांत नाका ह्या मताचेर गांवचे लोक ठाम आसात। जुवारी न्हंयचेर हो प्रकल्प हाडपाचो प्रस्ताव मुखार करच्या पयलीं गांवच्या लोकांक विश्वासांत घेवंक जाय आशिल्लें, मात तशें जालें ना अशें मत कांय लोकांनी उक्तायलां। ह्या संदर्भात लोकांनी दिल्ल्यो वेगवेगळ्यो प्रतिक्रिया कितें आसात त्यो जाणून घेवयात। नमस्कार, आम्ही सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबागा वाठारांत आसा। मिराबागा वाठार आयज चवथे दीस आसा। जे आमचे स्थानिक लोक आसतले किंवा आडगांवचे लोक आसा ते आयज आपल्या न्याया खातीर जो बंधारो जुवारी न्हंयचेर येता आनी हो बंधारो खंय तरी नाक त्रास करता आनी एक नरकासूर आनी एका हद्दपार करपा खातीर आयज लोक उठल्या आपलं गांव वाचोवपाक, आपलें देवस्थान वाचोवपाक। आनी हेज्या खातीर अशें म्हणटात की गांवांक जेन्ना कितें उठटा तेन्ना सगळ्यांचें फुटता। सरकार सुद्दां आयज खंय तरी विचार करपाक जाय। सरकारान आयज स्थानीक लोकप्रतिनिधी आसलो, आमी केन्नाच विशय घेतना, पूण स्थानीक लोकप्रतिनिधी ह्या लोकां बरोबर आसपाक जाय आसलो, पूण तो आयज दिसून येना। हे कित्याक हें सगळें लोकांक खबर आसा। तशेंच ते आमी पॉलिटिशियन म्हणटा, आयज सुद्दां पॉलिटिशियन येवन वयता, पूण पॉलिटिशियन येता सरकाराक सांगपाक जाय जो सरकाराचोच भाग आसा अशे लोक जे आसा ते हांगा येवन लोकांक सपोर्ट करता। पूण हे सपोर्ट करतना पयलीं विचार करपाक जाय आसलो की आपूण डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन पयलीं उलयतलो आनी नंतरच ह्या लोकांक येवन मेळटलो। कितें तरी सोल्युशन जाय पडटा। आमची मोदी आसा अशेंच आयज जे धरणां आंदोलनां बसलेले हितून भितर आमचे संतोश आसा, हे खास करून मुगोळेच्यान येयल्ले आसा। आमी ताका विचारया कशे पद्दतीन ह्या बंधाऱ्याक तुमचो विरोध आसतलो आनी हो बंधारो जो आसा तो तडीपार करपा खातीर तुमचो यत्न कितें आसा। संतोश बाब, आमच्या इन गोवा तुका एकदम येवकार आसा। आमी पळयता धरणे आंदोलनाक चवथे दीस आसा आनी तुमी सुद्दां पेटोवन उठले आसा उपेंद्रा बरोबर किंवा सागर आसतले किंवा बाकीचे आपा बीन। कशे पद्दतीन तुमी ह्या बंधाऱ्याचे विरोधाक देंवल्ले आसा? सगळ्या पयलीं स्वागत करता, तुमचेंय स्वागत करता, श्याम बाबाचें स्वागत करता। म्हजें नांव संतोश गांवकर आसा। आयज चवथो दीस आसा। हांगा एक अरिश्ट हाडून सोडलें आहा सरकारान, कारण जो पळय न्हंयचो बंधारो आसा ह्या बंधाऱ्याचें सबशेल कांयच डिटेल कांय दिलें ना। बाबा हो बंधार बांदलो जाल्यार कितलें उदक वयतलें, जावं कितले गांव बुडटले, कितली जमीन बुडटली, बरें तेजे नंतर कोणाक कितें फायदो आसा हेंय कोणाक कांय सांगलें ना। बरें 2 वर्सां जालीं, लास्ट 2 वर्सां जालीं आमी डिटेल मागता, बाबा प्रोजेक्टाची कितें तरी सांगात, पूण कोणीच येना हांगा। आयज 4 दीस जाले आमच्यो गांवचे सगळे मुगोळेचे जे गांवचे आहा ते आयज भरपूर बायले येयल्ले आसा, मिराबागाचे आसा, बाकीचे भयण्याचे आसा, चारूय गांवाचे लोक हांगा आसा। कारण लोकांक आतां कळ्ळें आहा, आजुनूय लोक हे वाडटले, कारण लोकांक आजून समजलें ना आनी ह्या दिसान थोडेशे बिजी आसात। फाल्यां इवन महाशिवरात्री आसतली, तेजे नंतर हांगा लोक वाडटले, कित्याक सांग्या वयले लोकांक आयज त्या ह्या दिसान शिवरात्री हेका लागून बिजी आसात। तर हो कितलो हानिकारक आसा। आयज हांव ज्या लेवला आसा ह्या लेवला पेक्षा उदक वाडपाचें आसा आनी ह्या लेवला पेक्षा उदक वाडलें जाल्यार पावसाक आमी पळयता फूल जेन्ना 2-3 दीस पावस पडून जेन्ना हुंवार येता तेन्ना म्हाजी स्वताच्या गांवांक जे भाट आसा त्या भाटाक 2-3 उडी बंद जाता। आनी 2-3 उडी बंद म्हणल्यार जवळ जवळ 20 ते 25 माड आनी 100-150 सुमार सुपारी माड हे येता। आनीक एक वेळार येता त्यो हुमटोन पडटाय बी। आनी गिमभर समज जर त्या हितून उदक उरलें जाल्यार त्यो मोव आसतल्यो आनी पावसाक जेन्ना मोठो हुंवार येतलो तेन्ना त्यो सगळ्यो हें जावन वतल्यो। आयज सरकारान कितें केलां, आयज सरकाराचे बाकीचे आमचे जे बारीकशे गांव आसले पयलीं मायनींग जालें। ह्या मिराबाकारांनी आपल्याला ते शेतां जावं बाकी कितें आसलें ते मायनींग हेका दिलें, कित्याक थंय चिंतलें की पोटा समज सर्वीस मेळटली जावं कितें जातलें, आमकां ट्रक जावं वतले। पूण आयज मायनींग बंद जाल्लें आसा, थंय ती जमीन पेड्या जाल्ल्या आनी आतां ही न्हंयची धडेची जमीन जी कोणाले उपरबायेन जे कितें 4 कल्टिवेशन केल्लें आहा तेंय बंद जाता। म्हणजे मदीं आमी रावपाचें, आमकां कांय खावपाक मेळचें ना, कांय खावपाक मेळना। हेवटेचें पयलें जाल्यार मारू, तेवटेचें पयलें मारू अशी आमची गत जातली। तेन्ना म्हाजी कळकळीची विनंती, हे सरावंडींग जे 10-12 गांव आसात, जे उजये पंचायत म्हणया जावं सांगे मतदारसंघ म्हणया, कुडचरे मतदारसंघ म्हणया, सावड्डे मतदारसंघ म्हणया, हे प्रतिनिधी आसा। त्याच बरोबर लोकांक कळकळीची विनंती आसा की ह्या बंधाऱ्याक सक्त विरोध करपा जायो आनी बंधारोच न्हू हांगा पायपलायन जावं। मदीं उदय बाब आसा, हे मुगोळेचे आसा, एक्स पंचय आसा। उदय बाब, एकंदरीत हें जें वातावरण जर पळयत आयज जो तुमकां रस्त्यार देंवपा पडला, आयज प्रत्येक गोंयकाराक आपल्या न्याया खातीर रस्त्यार देंवचें पडटा, तुमकांय देंवपा पडला, कित्याक लागून? ह्या बंधाऱ्या लागून। हो बंधारो ह्या 20 वर्सां पयलीं हो आमच्या मुगळी गांव येयल्लो, तसोच आमच्या विरोध करून तेन्ना तो बंद उरलो। आतां अकस्मात हो परत चालू गेलो। म्हाका हांव सरकाराक एक विचारपाक सोदता आनी एक कोण बंधारो हाडले तांकां, बाबा हो बंधारो हाडटना बाबा हे गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवपा जाय आसलें। बाबा हे भरतेचें उदक कितलें पावता
थंयसून जो पावता कितें लेवलाचेर पावता तो ते सर्वे करपाक जाय ते सर्वे केला आनी हांव ते WR इंजिनियराक विचारपाक सोदता की बाबा तुमी हे कशें सर्वे कशी केली ना ही तुमी थंय बेश्टेच बसल्यार कोण हांव एक मिनिस्टर सांगता तुमी हे बंदारो हाडटा हांगा तुमी त्या मिनिस्ट्रीनी इंजिनियरान सर्वे करपाक जाय बाबा हे उदक कितले भरतेचें उदक कितले पर्यंत वयर पावता खंयच्या गांवांत लागता ते पयलीं पळोवपाक जाय आसलें आनी हे बंदाऱ्या आमचो पूर्णपणे मुगोळीकारांचो पूर्णपणे विरोध आसतलो आनी जो पर्यंत बंदार बंद जायना तो पर्यंत आमी हे विरोधाकूच रावतले जो पर्यंत बंदार बंद जायना तो पर्यंत आमी धरणां आंदोलन करतले विरोध हो आमी धरचेत रावतले अशें सगळ्यांचें मत आसा उदय बाब आमी पळयता संगमेश्वर जे आमी त्रिवेणी संगम जे आसा जे कालांतरांच्या आमी पळयतात पयलीं साकून हें आसा आज तेजेर जर बंदार जालो कितें इफेक्ट जावपाक शकता आतां तेजे आतां भरतेचे ते बुडटा सद्या सुकतेचे ते आतां आमगे शिवरात्री सुकतेचे 4-5 ते ओपन केल्यात आमी थंय पुजा करता देवाक आनी हो सुद्दां 15 जाम जालो ते ओपन केन्ना उदकान करतालो बंगलो करताले उदक कितें खंय पावता तें पळय तूं ती 2 न्हंय पळय दांड्या वेल्यान एक न्हंय अमरेच्यान येयल्या ती उदक चालू आसता व्हांवपाचें आनी तें हांगा जर बंदार घातलो ती खूब पावतलें खंय एक इतिहास आसा जेन्ना डॅमाक जेन्ना सोमेश्वर देवस्थान गेलें महालक्ष्मी बेताळ गेलें सातेरी गेलें किंवा बाकीचीं सगळीं देवस्थान जेन्ना उदकां गेलें पूण अशें म्हणटात की देव खंय त्याच जाग्यार उरता तुवें जर देवळां बांदलीं किंवा देवाक उठोवपाक केलो जाल्यार देव आसा ते थंयच आसा आयज हांगा कार्याचो मारो आसा आयज डॅम जाले जाल्यार तो पावसाक किंवा आमी म्हणटात की डॅम बांदलो नंतर तो उदकां उरपाचो पूण लास्ट देवाक तूं व्हरतलो खंय आयज सोमेश्वराक जर पळयत जाल्यार लोक हांगा सोमेश्वरा वर्सा एकदां जात्रे वयता उदक देंवतली म्हणटरी देवाक सुद्दां जेन्ना बुडोवन दवरता तेन्ना देव सुद्दां कृपादृश्टी करता ह्या बंदाऱ्याची परिस्थिती जर जाली जाल्यार ह्या जर बंदाऱ्याची हांगा जर हें जाली जाल्यार हांगचो गांव कितें जातलो लास्ट आमी कोप म्हणटा तो कोप गांवां येतलो तेन्ना लोक खंय वयतले आयज कोणाक पयशे मेळटा म्हणून तो खंय तरी वयतलो उठून आमी उपेंद्र आसा उपेंद्राक स्पेशली विचारया आमी पांडवाचे कित्याक संकेतान म्हाका मुद्दम म्हणलें की तुमी एक कवरेज बरी केली की पांडवाचे जो हें आसा बंदार आसा तो सुद्दां पांडव त्या टायमार करपाक शकलो ना तेन्ना ह्या कलयुगांतले जे नरकासूर जल्म आयल्या ते कितें करता गांवांत सत्य परिस्थिती कितें पळय कशें आसा तुमकां टॅक्निकल सगळें सांगले कडेन आसा तो पांडवा बांद जो आसा तो एक आर्कियोलॉजिकल हितून आमगेले येता कळ्ळें न्हू ते सुद्दां तेन्ना तो कितें आमी आयकल्लें आमगे जाणटेल्या कडल्यान की जो ते बांदपा टायमार तो सुर्योदय जालो आनी तें कितें स्टॉप जालें तेन्ना ते सुद्दां त्या टायमार करपाक शकले ना जाल्यार हे हांगा येवन आमच्या गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेयनासतना हे कशें करूं शकतले ना कशी करूं शकता म्हळ्यार तांकां फक्त रातची कितें तरी करपाची संवय आसा इतिहास आसा म्हणल्यार हे रातचेय करपाक शकता तेंच म्हणटा ना पूण आमी रातची सुद्दां जागी आसतले आमी जागी आसतले कशें आशिल्लें हे प्रोजेक्ट म्हणटा ते कितें आहा प्रोजेक्ट कसो आसा हो एक मोठो स्कॅम आसा हे थोडेच अशे 2-4 मनशाले स्वता बोल्सां पयशे बोल्स भरपा लागून हो प्रोजेक्ट हाडलेली आसा ही सामकी ओपन दादागिरी म्हणटा तशी आमी हे सांगपाचें परत ते रिपीट करीत आसा आमी खूब रिक्वेस्ट केल्ली गव्हर्मेंटाक 2 वर्सां जालीं आमी रिक्वेस्ट करताले लेटर केली आमकां हें दाखया आमकां प्रेजेंटेशन दाखया आयज ती आमची ताकद उरली ना आनी तें प्रेजेंटेशन दाखोवपाक तें आमी पळोवपाक कित्याक आमी सामके थकले इतले टायम आमी खूब दिलो सो आमी आतां कितें डिसायड केलां आमकां तुमचें तें प्रेजेंटेशन नाका आनी आमकां तुमगे हांगा कितें तें पंप स्टेशन नाका आनी कांयच नाका आमगे जसो गांव आसा जो भशेन आमी सगळीं आसत खेळत आमी जे सगळीं जर महिला जर आमी जे जगतात आमी तितलेंच पुरो आमकां आनी कांयच हांगा अंदाधुंदी करपाची ना ही आमगेलो हो स्टेटमेंट आसा आनी गव्हर्मेंटाक हांव सांगता तुमी हे भानगडी पडनाका आमकां तुमगेलें प्रेजेंटेशन पळोवपा नाका गव्हर्मेंटान हेजे खातीर लक्ष दिवपाक जाय आमची मदीं भाभी आसा मुद्दम स्पेशल ती मुगोळेच्यान येयल्ली आसा आनी बरी एक लिडर म्हण ती कडेन पळयता भाभी तुमी मुद्दम मुगोळेच्यान येयल्या ग्रूप तूं बंदाऱ्या विरोध जेन्ना करपाक येता कित्याक लागून हो बंदार आमकां कायमचो बंद करपाक जाय हांगासरलो कित्याक आतां आमी 4 दीस जाले हांगा धरणाक बसलेले आसा आनी आमकां बायलां पळय कितें त्रास करता पळय हे आमकां भुरगीं बाळ सुद्दां आमकां रांदपा न्हू कितें करपाक आमकां टायम मेळना हांगा घेवन आमकां न्याया लागून हांगा रडटा आमी सामकी घेवन जे आमकां भुरगीं बाळ सुद्दां चिंता नाश करून आनी हांव तिंगा इतलें सांगपाक सोदतां तुमी मुद्दम फाल्यां शिवरात्रेक आमच्या मुगोळे सांग्यार जो तारीबांट्यार थंय आमगे शिवरात्र जाता तो तुमकां पयलींच्या कळपाना कित्याक लोकांक सांगलें म्हणटा तें कळना तुमी मुद्दम येयात आनी थंय पळय इतली पुजा जाता तें लिंग आमी थंय व्हरोन दवरूं ना तें आपुणूच उत्पन्न जाल्लें आसा कित्याक आतां ती 3 न्हंय एक जाल्ली आसा आनी ती उत्पन्न जाल्ली आसा आतां पुजा ती पयल्यार तुमकां कळटलें हें बाबा करतें आमी हें बरोबर न्हू अशें म्हणून आनी थंय लोक पळय कितले आसा तो पळोवन तुमी सामके गुंतले हें अशें करप बरोबर न्हू अशें म्हणून आनी तशेंच मागीर चलत गाडी घेवन येनाका चलत तुमी हांगा तारीपांटो धरून आमगे वाकर मोगोळे ह्या भागांत पळया जे आमचे लोक पळय बसले हांगा घर बांदून
त्या न्हंयक पळोवन हें उदक हाडून आमी भाटां बेसां तयार करूंक शकता. फाल्यां आमगे भुरगीं आमगे खातली आनी नाल्यार सुद्दां ही आशेन तिणें उत्पन्न केल्लें आसा आनी आमचे फाटल्यान आमी कितें करता कित्याक आमी सुन्न जालें म्हणून घराडे बसना तितलें काम आमी हे करता आनी तें पळोवन तुमी अशें तुमकां जातलें आमगे भुरगीं बाळ पिकनीक करता घरा रांदता आमी आनी थंय जेवता इतली उमेदीन हें वातावरण पयल्यार तुमी सामकें पीस जातलें हें थंड वातावरण तुमकां सुद्दां दिसतलें आमी आमगे बायल्या भुरग्यांक घेवन येवन हांगा जेवल्यार बरी काय अशें तुमकां चड जेवण चलता तुमकां घराडे तुमकां जेवपाक टायम मेळना पूण थंय तुमी एक ताट बशी जेवतले हें पळोवनूच वातावरण अशें म्हणटा आनी मुद्दम येयात आनी तांकां आपयता येयात म्हणून आनी आमकां पळय तुमगे महिला तुमी हेका लागून हे बंदरा लागून हांगा आसा तुमी आग पेटयली आसा उज पेटयली आसा हे आमी दुर्गा काली जाली आसा आनी ज्यो काली आसा पळय तुमकां हांगा कश्योच येवपा दिवपाना आनी येयले जाल्यार सुद्दां हे तुमी आमचे ह्या उज्यानूच तुमी हांगा कोरपान वयतले अशें हांव सांगता तुमकां खरें तुमकां उज लावपा आमकां करप पडपाना हे गरमेन तुमी सारकें कोरपातले हांगा हें तुमकां सांगता आनी तुमकां आमी हांगा न्याय मेळचे आमी हांगा जाल्यार हालची ना म्हणल्यार हालची ना आनी कशी उठची ना आमकां न्याय जाय तो जायो बंदार बंद म्हणल्यार बंद बंदार बंद आनी नारी शक्तीचे आनी दुर्गाचो पावर कितो तिची पोटांतल्यान पोटतिडकीन जेन्ना ती उलयता तेन्ना प्रत्येकाक दिसून येवपाक जाय सरकाराक कळपाक जाय बाबा आयज नारी रस्त्यार देवले आसा नारी आवाज करता नारी जेन्ना बायल मनीस उठटा तेन्ना सगळें फुट्टा सरकारची तीच परिस्थिती आसा सरकारान आजून विचार करपाक जाय आमचे मदीं मुद्दम संकेत आसा आमचे मदीं जे ब्रिगेड आसा आमी पयलीं म्हणलां की कोणूच लिडर ह्या हितूंक भितर ना सगळे हे आसा ते सगळे लिडर आसा आपलो गांव वाचोवपा खातीर संकेत इतिहास जो आसा पांडवाचो सांगलोच आसा फुडली जी आसा फुडली तुमची प्रयोजन नियोजन आनी आयोजन कशें आसतलें प्रयोजन आनी आयोजन हे पळय लोकांनी सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा आमी हो बंधारो म्हणटा हाडपा दिना कशे भशेन तेका लागून आमी कितेंय करपाक पडलें जाल्यार करतले कळ्ळें न्हू आनी आतां जितले दीस पळय हे काडटले पळय तितले लोक हांगा वाडत रावतले तांकां पयलींच एक शिटकावणी दिता ह्या सगळ्या लोकांक तुमी परत एक करून रस्त्यार हाडनाकात मागीर जर कितेंय जालें ती रिस्पॉन्सिबिलिटी ही तुमची आसतली पयलींच आमी शिटकावणी दितात कित्याक तुमी जशे जे आमचे चिमला जो प्रोटेस्ट करताले तांकां जे 44 दीस तुमी थंय तळमळले उपाशी तशें ह्या लोकांची तुमी हे सहनशक्ती पळयनाकात आमची सहनशक्ती जर एकदां सुटली जाल्यार मुखार कितें जातलें तें आमी सांगपाक शकना संकेतान सांगलें आसा की सहनशीलता जी आसा ती लोकांची पळोवची न्हू आनी जितले बेगीन जाता तितले बेगीन ऑर्डर लेखी ऑर्डर तुमकां दिवपाची लेखी ऑर्डर तांकां दिवपाची आनी हो बंधारो कॅन्सल केलो म्हण सांगपाचो एक्चुली हांगा तशें पळोवपाक गेल्यार कायद्यान दृश्टीन कांयच ना म्हणटनी लेखी जेन्ना दितले तेन्नाच ते फाटीं सरतले ज्या चिंबलकारांनी जे सॅक्रिफायस केले चिंबलकारान ज्या पद्दतीन फायट दिली सरकाराक त्याच पद्दतीन जशी जशी महिला वाडटा जशे जशे लोक वाडटा तशें तशें सरकारा फुडें मोठो पेच निर्माण जातलो तो जावचो न्हू हेजे खातीर जाता तितले बेगीन हो बंधारो कॅन्सल करचें लेखी निवेदन किंवा लेखी स्वरुपान तांकां दिवचें इतली तेंची मागणी आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे